सो गायज एक मोठे स्वता भंडारीचे लिडर तसेच आदले सीएम आणि आताचे मंत्री हांकां हार्ट एटॅकान मरण आयलें. तुमी सद्याक हांगासर पावले, कितें हें आसा? हांव ल्हानाचो व्हड पात्रांवा फुड्यान जाला. म्हज्या डॅडीचे एक सामके क्लोज फ्रेंड आनी राजकीय हातून सुद्दां म्हाका जें कितें पाठबळ जाय आशिल्लें तें सदांच म्हाका तांचे कडल्यान मेळटालें. एक मोठे गायड म्हज्या बापाय फाटल्यान म्हाका म्हणजे आय हॅव नो वर्ड्स टू से. आतां जस्ट 4 ऑक्टोबराक एक नवी हांवें मर्सिडीज जी हांव म्हज्या डॅडीक घेवंक सोदतालो, ती घेवच्या पयलींच डॅडी एक्सपायर जालो आनी ती घेवन नवी गाडयेन ताका हांवें पणजेच्यान फोंड्या हाडला. आनी ताका गाडी इतकी आवडली, म्हणजे एक दिवाळी जायना फुडें म्हाका एक टायम दिता, एक 2 दीस आमी हुबी रावून येवया म्हणून म्हाका सांगिल्लें. आनी आज तो मनीस आमच्या फुड्यान ना. एक भंडारी समाजाकूच न्ही बट गोंयच्या सगळ्या लोकां खातीर एक मोठी लॉस आसा. आज लोकां खातीर जें कितें कार्य केलां तें सगळ्यांकूच खबर आसा. रामा प्रकरण जालें तेन्ना सगळ्याच लोकांनी पात्रांवाचें नांव घेतलें. तें कार्य ताजें सगळें जें कितें आसा तें लोकांनी उलोवन दाखयलें. सगळ्याच लोकांनी पात्रांवान त्या दिसा याद केलो आनी एक मोठी लॉस आसा. एक खूब मोठे लिडर आज आमच्या पासून गेल्ले आसा आनी फॉर मी ऑल्सो इट्स अ व्हेरी बीग पर्सनल लॉस. रायट फ्रॉम माय चायल्डहूड हांव सामको कनेक्टेड आशिल्लो पात्रांवा कडेन. म्हणजे फोंड्या आपोवप आमकां न्ही 3-3 वरां 4-4 वरां कशीं वतालीं ताजे कडेन जस्ट डिस्कशन करप हांगा बसून करप हें कळत नाशिल्लें. नो वर्ड्स टू से. इट्स अ बीग लॉस फॉर द एंटायर स्टेट. मोठे लिडर गेले, तांच्या आत्म्यांक शांती मेळूं आनी म्हणजे एक वॉयड फील करपाक खूब डिफिकल्ट आसता.